हॅलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनला. हांव आतां आयलंडाचेर पावलां. येतना मातसो दुयेंत आसतालो, म्हणजे एसिडिटी जाली आनीक बेश्टो जोर येयल्ले मेळालो. कित्याक तितून म्हजी बी मिस्टेक आहा. हांव उदो न्हावन सोमतो भायर गेलो शॉपिंगाक. तें म्हाका मातशें माल पडलें आनीक हार्टबीट कांय काडना. काम म्हणटून तेरायर स्टार्ट आहा जाय दिसाय. हय, हांवें मागोन गेलें तें कळ्ळें हांव तेरायर काम स्टार्ट करता म्हूण. आनीक कांय प्रॉब्लेम ना कामाचें. देवा कृपेन सगळें बरें आहा. आनीक तुमगे मागण्यांनी सांगपा म्हळ्यार आतां हांव तुमकां कांय सिनरी दाखयना, कांय खंयचें शॉपिंगूय दाखयना. आतां तुमचे मुखार एक ट्रू स्टोरी म्हगे फ्रेंडाची. तेजें नांव सांगना, तेजें गांव सांगना, कित्याक बरें जायना तें. म्हाका नाका तेशें कोन्न कितें हें तें केलें हें कोणाकूय कळपाकूय ना कोण भुरगो तो. पूण ही ट्रू स्टोरी. आनीक कोण तो तें तुमकां कांय कळपाना कोणाकूय. हालीं म्हगे फ्रेंडाकूय तेणें चोयल जाल्यार म्हगे विडियो तेका कळटलें आपल्या खबर उलयता म्हूण, आनी कोणाकूय कळपाना. ही जावन ट्रू स्टोरी हांव तुमचे मुखार दवरतां. आनीक आनी चड उगत कोना. सद्या पयलीं जाता. तुमी सगळीं केशें आहाय? बरीं आहाय न्हू? हांव देवाको सदांच मागोतां सगल्या आख्या संवसाराचेर सुवासकाय पडा म्हणून. आतां हांव म्हगेलो हो स्टोरी हांव ट्रू स्टोरी फोटींग पॉयंट नाय, स्वता तें तुमचे मुखार दवरतां. कितें घोडलें तें म्हगे फ्रेंड. तो फ्रेंड म्हाका दुबय आसतना हांव वळखता तेका आनी तो म्हाका वळखता. पूण तेज्या पयलीं हांव वळखना तेका. तो जावन मेंगलोरियान तो भुरगो. बरो भुरगो, मेहनतीचो, हार्ड वर्क करपाचो. आनी जेन्ना तो म्हाका आपल्यागे स्टोरी सांगतालो तेन्ना तें कांय करेक्शन बी केलां. कितें म्हाका कळटा तेशें कोन्न. कित्याक थोडें वस्त तो सांगता तें सारकें ना. कित्याक तें तेशें करप न्हू. म्हणजे तो पयलीं स्टार्टिंगाक सावदी काम करतालो. आनीक सावदी काम कोन्न तेणें जायती मेहनत केल्या. आनीक तेवढो तो काजार जावं ना. पयशे सगळे मायको धाडप तेणें. सगळें माय कोत्ता तें जालें. मायको दावन तेणें बरी व्हडली सुवात घेयली तेणें. पूण तेंगे जल्माक घर आसलें पूण धाकलें, सारकें धाकलें. मातयेचें पूण चिऱ्यां अशें, पूण धाकलें, सारकें धाकलें. आनीक तेका एक भाव आसलो आनी तेका एक भयण आसली. भयण म्हणटून काजर जावन गेली. आनीक भाव म्हणटून थिंगा काम करतालो बेंगलोरचें पेंटिंगाचें, पेंट मारपाचें, व्हळ्यां पेंट मारपाचें, घरां पेंट मारपाचें तें चलें बारीक बारीक तितू व्हडलें ना. आनीक तेगे भाव मातसो डिजेबल आसा, म्हणजे तितू हें ना तो, पूण जावं म्हण तो मातशें हें असो वीक असो हेज्याक खंयच्याक. पूण हो मेहनतीचो म्हगे फ्रेंड, बरी मेहनत करपाचो, हार्ड वर्कींग करपाचो. आनीक सगळे पयशे दान तेणें मांय कडेन मांयक सांगिल्लें तेणें अमकी कडेन सुवात आहा ती सुवात घेवपा. बरी 1000 वयर स्क्वेअर मिटर तेणें सुवात घेयली. सुवात घेवन तेगे मायन सगळें कवा तें आनी कितें कितें रोवपा आहा तें रोयलें. उदो बिदो घालन ते भाशेन माय बरी कुयदाद करून लागली तेगे आपल्यागे चेड्यागे सुवातीचें. आनीक ती रावतालीं, तें धाकलीं घरां रावतालीं, थिंगा बोगलेकूय ती सुवात. थिंगा पाय तेगेलो कोणें आपयल्या काम तेसो करपाचो. म्हणजे गरीब आसलीं ती, व्हडली ग्रेस्तूय न्हू. पाय व्हडलें काम कांय ना. कितें कोणें आपयल्या काम केलें ना जाल्यार मागीर जाणटें असो. पूण माई आसलोली बरी. ती ते धाकलीं घरां रावतालीं, हिंगे सुवाती काम करतालीं येन. मायन जायत कास्तीक काडला ते सुवातीचो नान. मागीर तो सावदी सोत येवन मागीर तो कितें कोता, आनी सगळी सुवात मायच्या नांवारी आसली. तो घर काडटा तेवूय बी मायच्या नांवारी काडटा तो. ते मायच्या नांवारी सगळें मायच्या नांवारी काडूं पडटा तेका, कित्याक सुवात मायच्या नांवारी आहा म्हणटरीच. तें हें कोत्ता, सगळें काडटा सुवात हें कोत्ता. आनीक मागीर तो काजार जाता फायनली. मोगान येसता तो. मोगान अशें म्हणजे अशें करून
त्या चेवडा चोवन हें जाता म्हणटा बोगलेकूय शेजराचें चेवडो आनीक तो त्या चेवडाको काजर जाता. हो मगे तुमी व्हिडिओ एंड सयत आयकाय, तुमकां सारकी म्हायती मेळटली सोंसरांक कितें घडटा आनी कितें जाता तें. मुटरेचे काजर जावन बायले घेवन हिंग येता आनीक आपल्या मायकूय बी हाडटा, आपल्या धाकले भावाकूय बी हाडटा आपल्या बरेक, आनीक तें धाकलें घर तशें बंद दवरलें तें सद्याक. तेंवूय कितें मेंटेनन्स अशें केलां वयर हें तें पोने घर धाकलेंशें घर हें. आनीक माय आहा बायल आहा, स्लो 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 कितें जाता मायक आनीक सुनें पोवना, पूण सून बरें हें कोता पूण तें मातशें हें जाता मायक मातशें आडकोड जालें जाता आनी कितें तें अशें करून जावं म्हणटा म्हळ्यार तें एकदम बरें कोता आपल्या मायक म्हणजे पायचे माय. पूण हेगे कितें जाता हे चेड्यागे कितें जाता तो म्हाका सांगतालो, तेका बायलेगे लोक कोण येयलो नाका तेगे घरांत, तेंगे घरांत बायलेगे येनाका आनी तेका नाका बायलेगे घर सुद्दां कितें हाड हिंगा हाडोलें म्हणजे आपल्यागे कितें आपण कोता तें हें कोता जालें. आनीक तेका नाका आपल्या बायल घोडघोडे थिंगा बायले घर गेलोलें. तेवढ हांवें तेका सांगिल्लें बाबा चोय हें अशें ना, तूं चिंतीत तें मातशें रॉंग आहा. एक पाटी तूं काजर जाता ती फॅमिली आनी ही फॅमिली सोयऱ्यांची एकूट, कितें वायट जाता बरें जाता दोनी फॅमिलीन सांबाळूंक जाय, एकमुखाक चोवपाकूय जाय वयर सकयल जालें जाल्यार. कित्याक तूं तेंगे हाडो नाका तशें म्हणून जायना. तें चेवड तेंगेलें त्या घरांतू तूं तें चेवड तूं हाडटा आनी तुज्यान तें गोड प्रेस करून दवरूंक जायना, तूं वचनाका तुगे मागीर वचनाका हें वचनाका अशें म्हणून जायना. तशें जायना, कित्याक मोगान रावपा जाय. तूं एकमुड्या भाशेन ते भाशेन करूं जायना, हेंच म्हणटा तुगे रॉंग. ना ना म्हणटा आपल्या लायक ना ती म्हणटा तूं खबर आहा काय मोलो कितें बायल मोलो आपल्या कोणा आसतो म्हणून बोन आपल्यागे म्हणटा तेंगे दिता घर धाडटा, तें लुकसाण कोणाक काय आपल्या लुकसाण जाता म्हणटा अशें करून तो सांगता. म्हळ्यार आपल्या नाका म्हणटा तेंगलें नाका आनी आपल्या दिलोलें नाका, तो तेशें करून करता. आपूण आपल्यागे भुरगीं आनी आपल्यागे घर हेर आपल्या कोण नाका तेगेलें चिंतप ते भाशेन आसता. हांवें म्हळें तें तेशें करून तें सारकें जायना रे बाबा, तें तुगे चिंतप सारकें ना. एक पाट काजो जालो तिवूय फॅमिली हिवूय फॅमिली वय तुवें दिताय हाडटाय तें सगळें चलता तेशें करून, तें सारकें तुवें प्रेस करूंक जायना. तशें केलें जाल्यार तुगे हें जाता आनीक सदां बायलें आनी घोवा भितर मातशें किडकीड तेवूय जाता घडी हें हेच कारणां लागून. पूण तें बरें आतां हें हिंगा दवरया, आतां मेन टॉपिकाचेर या. आतां हो आपल्या मांयक सांगता, मांय धाकले भावाकूय काजर कोता ते घरा रावंक जाय, तें घर आपल्या नाका, तें धाकले भाव पायगे आनी मायगे घर पड आहा न्हू तें तेंकां कितें मेंटेनन्स केल्यार जाय. भावाकूय हेल्प कोत्ता जाय तें घर हें करपाक पयशे लागून कितें तो काजर जावन थिंग रावता. मागीर तूं हिंग राव म्हळ्यार आपूण गेल म्हणटरीच तेका हिंग रावूंक जाय तुका चोवपाक, कित्याक आपूण आसना आपल्यागे बायल तेगे बायल बॉम्बे रावता, बॉम्बे तेणें फ्लॅट गेलो आहा बायल बॉम्बे रावता भुरग्यांक घेवन थिंग इस्कलाक आतां हें कोता. आनीक एक दीस कितें जाता मांयक सांगता, मांय आतां ही पेपर मुज नार करूं नाकाय घराची, तुजी नार आहाय ती ना ना म्हणटा मांय तेश केस जातलें काय म्हणटा. हें आपूण म्हणटा तुगे घर आपूण सांबाळा, आपूण हें केलां, आपूण आस पसून आपल्या नार आस दिया, मागीर आपूण मोत्री तूं तुगे व्हर. पूण तेश जायना. ती मोत्रीच भाव आहा तेकाय लागू जाता तें घर, तेज्यान येवपा जाता आपल्याक किदें आहा म्हण मांयच नावार आहा म्हणटरीच. मांय केशी आयकना, आपूण म्हणटा उदक घावन आपूण मिनूत केलें हें केलें आनी आतां तूं तुजें नार करूं सोदता अशें करून हें कोता मांय. पूण हेका हेज तकल्यान हें जायना म्हणटा हेका जाय आपल्या नार केलोलें हो ते फुसलायता. आपूण तुका साडी घेवन दिवपा वता अशें तें मातशें दुबाव लागता, हो कितें जाल्यार करूं वता म्हूण आपल्याक. पूण येता चेड्या बरा येता सोमतो आदोगादा बरें वता ती एक बरें म्हणटा. आदोगाद सांगता तूं भायल्यान राव, तेको आपूण पयलीं विचारता क्वेश्चनां, तेको विचारता
हें स्वाद हें कितें का ती म्हणटा आपण हितून मिनोद केल्याक स्वाद एक अशें तेशें तेशें आनीक हो चेड आतां आपल्या नार करून सोदीत तें आनी आपल्या भायर उडोवपा सोदिता अशें करून ते आदोगादोका उलोवप जाता मागीर चेड्या भितर हाडटा आनीक आदोगाद सांगता तूं बरो मरे ते भायर उडोवपा सोदता तूं आपल्या नार कोन्न बरें एक सांगू म्हणटा तुमकां घरांक कोण हें कोता सपोर्ट कोता ते हिंचाता आदोगाद तेजे चेडो देशपेश सगळं कोण कोता चेडो हे स्वाद घेच्या पोश कोण धाडय चेड्यान गोर कोण काळा चेड्यान हागे म्हणटा तुका बुहाऱ्या लागून हें ना काय म्हणटा मनीसपण ना काय म्हणटा आदोगाद चेड्यान सगळें तुगे केलां पोश दाण घर काळा तुवें उदक बिदक घायल्या तुवें देखभाल केल्या तें तुगे जात काय म्हणटा आदोगाद ते सायन्स शेडगाम सोडटा मार मिटींग सायन बेगीन पेपराचेर आं तूं कॅश कळ काय म्हणटा तुका तुका हितू तेंप लागून तें तुका चेड्यान तुका चोयलां आनी तेजे सायड मात्र तुका भायर उडता तुका तें तेगे जालें तेगे रक्ताचें तें तुगे घोवान कितें केलां ना म्हणटा घोव सपोर्ट करता ना घोवाक जायना ना म्हणटा जाल्यार हें चेड्या गेलें चेड्या मेळों नाका काय म्हणटा आदोगाद ते तापयता मार मिटींग सायन बेगीन चेड्याक तूं हापा सोदीत काय म्हणटा तो तुका सोडो म्हण तुका कॅश कळ काय म्हणटा आं तितून बसून तुका चोयता आं सगळो देश चेड कोता आनी तुका ते चेड्यागे हे चेड्यान आपल्या रक्ता कश्टांचें तुका पयस दाण हें काळां तुवें उदक घायलें तुवें देखभाल केलें तें तुगे काम तुवें केलां चेड्याक आपल्यागे चेड म्हूण तें तुगे ना तुगे जाता काय म्हणटा ते लॉस जाता आनी ती लॉस जाता मागीर ती नेणार आवय मागीर सायण मात ती मागीर चेड्या हांव अशाकूय आपल्या हिंगा हाडलो अशें तशें म्हणटा चेड्याक जावं म्हणटा पूण चेड मागीर सोणा मोर पुसून ते सोणा कित्याक तो तेणें केलें तें सारकें केलां म्हगे कोंतान कित्याक फाल्यां घोडये ती मेली तो घोडी झुपकून सांगूंक जायना मनशाक तो आपूण उबो जातलो आपल्यागे माहीत ना रे आपल्याकूय द्रेत आहा म्हूण पूण हितून आपल्या भावाक मांयक सगळ्यांक तोच सपोर्ट करता इतलें सपोर्ट आनी कितें मातशें कितें आंकूड कितें जाल्लें तें हांवें ताका सांगिलां बाबा हें अशें न्हू तेशें म्हूण म्हळ्यार चोय संवसारांक कितें जाता तें आं हालीं उदक घान नाल माड रोवन हें कोन्न ती स्वाद मांगे जायना कित्याक चेड्यान पयस दाण सगळें ती चेड्यान डिस्पेस केला आं तूं उदक घायलें हें गेलें तुगे जाता केंची आं तुवें घर काडलें आं पयस कोणागे तें चेड्यागे न्हू हें चोय अशें करून जाता आं हांव सजमोतां तुमकां हो मुगे विडियो दाखलोसो विडियो पूण हें घडणी तुमच्या मुखार हांवें दवरल्या कित्याक आमी जाय जाण विश्वास कोताय पूण एक पाटी विश्वासघात जाता आमकां दिसता ही आपल्यागेली मनशां हेजे दोळे धांपून आमी विश्वास कोताय एक पाटी पूण एक पाटी तेंच मनशां एक पाटी कितें जाता घात घेताय विश्वासघात पूण हे विश्वासघात गेलो ना पूण हे गे नेणारपण ही तितू शिंकलो न्हू पूण ती भिता हें कोन्न आपल्यागे सुनूय आपल्याक आतां किटकिट कोता आपल्या चेड आपल्या हें कोन्न भायर उडयतलो आनी कितें आपल्याक तेगे तें तेशें करून चिंतप आसोत ती येयलें भियोन आनीक तेगे तें नेणारपण पूण आमकां तें समजोन जाय ओके ना न्हू म्हळ्यार जायत पाटी एक पाटी अशें जाता विश्वासघात जाता कितें कोन्न अशें कोन्न आमी सगळे दोळे धांपून आपल्यागे मनश म्हूण सगळे तेजे सोटाय आनी लास्टाक तेच मनशा भायर उडयताय सगळे आपल्यागे कोताय आनी तेका भायर उडयताय तेश जाय जाणां जाता त्या खातीर तेश जायना जावपाक हांव तुमकां सांगता मातशें शितूर रावपा जाय मनशान आनी कितें कोत्ता तें चिंतून करूंक जाय विश्वास आपल्यागे कितलीं आपल्यागे मनशां आसूं पूण चिंतून चलाय आनी सांबाळून चलाय कित्याक सांगूंक जायना केदोन वगत केसो येतो तो इतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तेम सबस्क्रायब केलें आनी कोण सबस्क्रायब केलें तेमकां चड देव बरें करूं मोग आसूं.